सर्वेस्पर आमच्या देवा तुका एकल्याकच फावो मान महिमा पदवी आनी राजवडकी ससनाच्या ससनाक कित्याक हर एक वस्तू तुवें रचलाय, हर एक जिव्यांक तुवें रचलाय आनी अस्तित्वांत हाडलाय. देवांचो देव तूं, रायांचो राय तूं, धनयांचो धनी तूं, सर पदवेदार एकलोच देव तूं. सर्ग तुवें रचलाय, पृथ्वी तुवें रचलाय, दर्यो तुवें रचलाय आनी तांतल्यो सर्व वस्तू तुवें अस्तित्वाक हाडलाय. आदी आसुल्लोय आतां आसा आनी सदां काल ससनाच्या ससनाक तुजी राजवडकी थीर दवरलाय. सगळें रायपण, देवपण, धनीपण आनी सर पदवेदारपण तुजें एकल्याचें जावन आसा. पुर्विल्ल्या काळांत अजपां, अद्भुतां आनी विस्मितां आनी असर्यां तूं करन आयलाय सुरेस्परा. ह्या पसोती आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता. तशेंच भोव मोगळा बापा, परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय, ह्या पासत तुका अर्घां दिता. आनी तशेंच भोव मोगळा बापा, ह्या सगळ्या संवसारांत जायती कश्ट, दूख, विघ्नां, अनवरां आयल्यार, पिडाशिडां आयल्यार तुवें आमकां राखून सांबाळून दवरलाय, बरी भलायकी दिलाय. कुडीच्या सर्व विश्वांक तुवें भलायकी दिलाय, त्या पासत तुका अर्घां दिता. तशेंच भोव मोगळा बापा, ह्या भोव पवित्र घडये परत तुका आयकुचो, सांगाता म्हणून तुका महिमा दिवचो, तुजी स्तुती करचो अवकाश संदर्भ करून दिल्ल्या पासत तुका अर्घ आनी होगलाप दिताना परत सोम्या तुका आयकूंक येवच्या वेळार आमकां समी तुज्या हातान समर्पण दिता. आदी मागा प्रवाद्या मुखांतर आमच्या पुर्वजां लागीं तूं उलयलाय सुरेस्परा बापा. पूण ह्या शेवटेच्या काळार, ह्या निमाण्या वेळार आपल्याच पुता मुखांतर तूं आमच्या लागीं उलयलाय. ह्या पुताक सगळ्या श्रेश्ठेचो अधिकारी तुवें नेमलाय. ह्याच पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर सगळें संपूर्ण सर तुवें रचून हाडलाय. वय भोव मोगळा बापा, ओ जेजू क्रिस्त तुज्या महिमेचो आनी उजवाडाचो परजळ जावन आसा. आनी वच जेजू क्रिस्त ताज्या रक्ताच्या बलिदाना वरवीं सगळ्या संवसाराची पातकां तुवें धुवन काडलाय. आनी वच जेजू क्रिस्त आज तुज्या उजव्याक बसून आसा आनी आमचे बसत विनंती करन आसा. ह्या जेजूक आनी चड आनी चड आमी आयकून भावार्थांत आनी जाणवायत आमी घट जावन वयसुम्या तुवें बसयलें तें सस्नीक जिवीत जोडूंक तुजें उतरच आमकां कृपा आनी आदार दिवन दी म्हूण आमी मागता. हे मागणें आमी करता तेच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. आमेन. देवान धाडलां ताका तुमी सत मानी जय. हिस्स देवाक मानवता ती करणी. देवान धाडलां ताका तुमी सत मानी जय आनी हिस्स देवाक मानवता ती करणी. ही उतरां सांगलेल्या जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो, देवाच्या भुरग्यांनो, कन्नडांत सांगची ल्हानशी सांगणी तुमी आयकला जावंक पुरो. ಅನ್ನ ಕೊಟ್ಟ ಮನೆ ಹಾಗೂ ಗೊಬ್ಬರ ಹಾಕಿದ ನೆಲ ಎಂದಿಗೂ ಹಾಳಾಗಿ ಹೋಗುವುದಿಲ್ಲ ಮಣ್ಣು. ಅನ್ನ ಕೊಟ್ಟ ಮನೆ ಹಾಗೂ ಗೊಬ್ಬರ ಹಾಕಿದ ನೆಲ ಎಂದಿಗೂ ಹಾಳಾಗಿ ಹೋಗುವುದಿಲ್ಲ. शीत दिल्लें या शीत घाल्लें घर आनी गोबर या सारें घाल्ली भुमी केन्नाय ती पाड पडोवन वचना, पाड जायना. तेच प्रकार कशें शीत दिल्लें घर पाड जावन वचना आनी गोबर घाल्लें या सारें घाल्ली ಭೂಮಿ ಪಾಡ್ जावन ವಸನ, ತೆಸ್ ಪ್ರಕಾರ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇದ್ದವರು, ದೇವರ ಜ್ಞಾನವನ್ನು ಹೊಂದಿದವರು ಎಂದಿಗೂ ನಾಶವಾಗಿ ಹೋಗುವುದಿಲ್ಲ. कोणाक देवा तें भावार्थ आसा, कोणाक देवा कोण्या देवाची जाणवाय आपणायला, ती मनशाय केन्नाय नाश जावन वसनात मोगाच्या भाव भयणान. जावंक पुरो कुडी रितीन नाश जावन वेता संवसारांत मनशाचो, जाल्यार आत्मीक रितीन कोण भावार्थांत आसात, देवाच्या जाणवायत बरोवन आसात, तांचो केदींच नाश जायना. आमी सकाळीं ब्रदर विक्रमान दिल्लें उतर आमी आयकलां, अमर जिविताचो बरवसो तसल्या मनशाक आसा म्हणून. कसलो बरवसो आसा? अमर जिविताचो. देवा तें भावार्थ आसल्ल्यांक, देवा तें जाणवाय जोडून घेतलेल्या मनशांक. देखून सुवर्णा टीव्हींत तुमी केन्नाय न्यूज आयकलां जाल्यार सुवर्णा टीव्हीचे सांगतात केदाळारी ನೇರ ದಿಟ್ಟ ನಿರಂತರ म्हणून. ನೇರ ದಿಟ್ಟ निरंतर. आमचे कान, आमचे दोळे, आमचे जीभ, आमची काळजां, मोना, अंतस्करणा निट्ट नेरा दिट्ट निरंतर कोणा तें आसा जी? जेजू तें ह्या देवाच्या उतरां तें तो भावार्थ आपणावंक आनी ती जाणवाय आपणोवंक आमी तयार आसा जी. ती भावार्थ आपणावची भूक, देवाची जाणवाय जोडची भूक तुका आनी म्हाका आसूंक जाय.
देखून ह्या संवसारांत थोडो वेळ पिडा कश्ट दगदणी ह्या दुबळीकाय आयल्यार तुवें आनी हांवें भिवची गरज खंडीत ना मोगाच्या भाव भयणीनो. जर देवाचेर तुका आनी म्हाका भावार्थ आसा, देवाची जाणवाय ताच्या उतरां मुखांतर तुका आनी म्हाका कळीत जाला, आमच्या काळजाक ती येवन पावला जाल्यार ह्या वेळार तुवें आनी हांवें भिवची गरज खंडीत ना. आतां आमी जाणा थोडो वेळ आमकां पिडा आसा देखून मास्क घालूंक आसा. पिडा गेल्यार मागीर मास्क घालूंक आसा गी ना वय मू घालीचे जाल्यार मागीर इल्लें परतून घालीचें पडटा कान शिदा जावच्या खातीर. आतां आमी अशें घालता मागीर फाटल्यान घालीचे कान वांकडो जालो शिदा करच्या खातीर. पिडा आसता वर एक मात्र तुका आनी म्हाका घालूंक आसा, मागीर आमकां घालूंक ना. देखून ती इंग्लिशांत बरी ल्हानशी सांगणी आसा, तुमी आयकला जाल्यार एवरी प्रॉब्लेम लायक ए रेड सिग्नल इफ यू वेट सम टायम इट वील टर्न इन टू ग्रीन म्हणून. हर एक प्रॉब्लेम हर एक कश्ट पिडा या दगदणी रेड सिग्नला बरी. रेड सिग्नलार कितलो वेळ आमकां रावूंक पडटा? थोडो वेळ वय मू थोडो वेळ तें सोंसणे काय रावल्यार तें 5व्या जावन बदलाता की बदलाना. मागीर आमी वशेत गी वसोंक नजो. देखून कश्ट पिडा या दगदणी आसल्या ह्या थोड्या वेळार तूं आनी हांव जेजू थंय रावता भावार्थांत जेजूच्या जाणवायंत आमी आसता जाल्यार तुजें आनी म्हजें जिवीत मागीर 5वें जावन बदलतलें मोगाच्या भाव भयणांनो. देखून हो थोडो वेळ कश्टाचो पिडेचो दगदणेचो आमी जेजू थंय काडूंक आसा, जेजूक आयकून काडूंक आसा, जेजू थंय जिवन हो वेळ काडूंक आसा. आनी ते वेळार तुका आनी म्हाका कांयच तें भोगाना, कांयच तें तुका आनी म्हाका अशें जालां घडलां म्हणून आमच्या मतीक चिंतूंक येना. कित्याक देवाची वळख कोणाक ना, देवाच्या जाणवायंत कोण नात तसल्यांक इल्लीशी संवसारांत भिरांत आसता. पूण निजाय की भावार्थांत आमी आसतना देवाच्या जाणवायंत तुवें आनी हांवें जियेतना संवसारांत कितेंय घडल्यार आमी भिवची गरज ना. पूण भावार्थ आनी जाणवाय तुका आनी म्हाका गरजेची. ब्रदर विक्रमान सकाळीं सांगलां जायत्यो संवसारांत पिशे आसात, देवाची वळख तांकां ना, देखून ते कितें म्हणटात देवच ना म्हणटात. देखून आज आमी पिशे न्हय, आमी कोण शाणे बरे बुद्धवंत. देव आसा, देवाची जाणवाय आसा, ती समजून आयकून स्विकार केले आमी बुद्धवंत, आमी शाणे. देखून देव सगळ्या संवसारांत सगळ्या कडेन आसा. वायफाय आसल्या बरी. वायफाय तुमी जाणात मू संवसारांत खंय गेल्यार आसा वायफाय, सगळ्या कडेन आसा. पूण ती सगळ्यांक कनेक्ट जाता गी जायना. कोणा लागीं करेक्ट पासवर्ड आसा ताका मात्र ती कनेक्ट जाता, वय की न्हय. तुजे लागीं करेक्ट पासवर्ड ना जाल्यार वायफाय कनेक्ट जाता गी जायना. तशेंच देव सगळ्या कडेन आसल्यार सगळ्यांक तो कनेक्ट जायना. करेक्ट पासवर्ड कोणा लागीं आसा तांकां मात्र तो कनेक्ट जाता. आनी देवाक आनी तुवें कनेक्ट जावचें पासवर्ड खंयचें गी म्हणल्यार भावार्थ आनी जाणवाय. ನಂಬಿಕೆ ಹಾಗೂ ದೇವರ ಜ್ಞಾನ ह्यो पासवर्ड तुज्या लागीं करेक्ट आसा जाल्यार देव तूं खंय आसल्यार कनेक्ट जाता. खंयच्या जाग्यार खंयच्या वेळार खंयच्या परिस्थितींत तुका देव कनेक्ट जाता मोगाच्या भाव भयणी. आमी भिवची गरज ना. देखून आज मोगाच्या भावा भयणीनो तुजी आनी म्हजी जिणी जेजू बरी जाता ना. कशें जेजूचो भावार्थ देवाचेर बापाचेर जेजू थंय आसली जाणवाय बापाची ही तुका आनी म्हाका आसतना, ही तुजे आनी म्हजे लागीं आसतना आमी खंडीत भिवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या जिणये विशयांत आमी आयकतना जेजू क्रिस्ताच्या जिणयेंत आसली सता तुवें आनी हांवें जाणा जातना तुजी आनी म्हजी भिरांत पयस वता. मात्र न्हय, तुजी आनी म्हजी जिणी संतोशान त्या जाळा भरता. ऐका जुवांचो वांजेल अवस्वर 20 वळ 30 वाच. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 30 वाच. जेसून केल्ली आनी शिसांनी देखल्ली असर्यां आनी की साहित्य आसात ती ह्या पुस्तकांत बरोवंक नात. जेजून केल्ली आचर्यां अजपां अद्भुतां विस्मितां जायतीं आसात, ती सगळीं बरोवंक गेल्यार ती बरोवंक नात. ह्या बरयल्यार ह्या पुस्तक कितलीं संवसारांत कितलीं पुस्तकां आसात ती कितें म्हणटात पावानात म्हणटा. परत वाच वयर जावन. जेसून केल्ली आनी शिसांनी देखल्ली असर्यां जेजून केल्ली आनी शिसांनी पळयल्ली देखल्ली आचार्यां आनी की साहित्य आसात आनी की जायतीं आसात ती ह्या पुस्तकांत बरोवंक नात. ती ह्या पुस्तकांत म्हणजे पवित्र बायबलांत बरोवंक नात. कित्याक म्हणल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो हे 4 वांजेल तुवें आनी हांवें चीत दिवन सगळे वाचलात जाल्यार
मातेव, मार्क, लूक आनी जुआंव हे 4 वांजेल तुवें हांवें चीत दिवन आयकलां ह्या वाचलां जाल्यार जेजू क्रिस्ताची 30 आनी 3 वर्सांची सगळी जिणी तूं बरयला गी? बरोवंक ना. जेजू क्रिस्त खंय जल्माल्लो म्हणून ताची जल्माची चरित्र एक बरयला. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची चरित्र थंयसर आसा. ताज्या उपरांत जेजू क्रिस्ताची 12 वर्सांची जिणी थंयसर कांयच बरोवंक ना. जल्माची चरित्र बरयल्या उपरांत 12 वर्सांचो प्रायर एका वेळार देवळांत मेळ्ळो म्हूण बरयला. वय मू तें आमी आयकलां, तें आमी वाचलां. 12 वर्सांच्या प्रायर तो देवळांत मेळ्ळो म्हूण बरयला. ताज्या उपरांत ताका 30 वर्सां प्राय जाता वरेक ह्या बायबलांत कांय बरोवंक ना. म्हणजे ताजी तो खंय जल्माल्लो जल्माची चरित्र बरयला. ताज्या उपरांत 12 वर्सांचो आसतना एपडी देवळांत आयला म्हणून थंयसर तें बरयलां. आनी उपरांत 30 वर्सां वरेक जेजू क्रिस्ताच्या जिणये विशयांतल्या खंयचेच उतार ह्या पवित्र बायबलांत बरोवंक ना. कित्याक बरोवंक ना म्हणल्यार मोगाच्या भावा भयण्यांनो, तुका आनी म्हाका सत मानिची जाल्यार जेजू क्रिस्तान केल्लीं अजापां, अद्भुतां, विस्मितां सगळीं आयकून पळोवन वाचूनच सत मानची गरज ना. ताणें कितलीं अजापां केल्यांत, विस्मितां केल्यांत, आश्चर्यां केल्यांत, हें सगळें तुवें आनी हांवें जाणा जावची गरज ना. कितल्याक बायबलांत कितें बरोवन घालां गे म्हळ्यार ताज्या 20 सुमार 30 वर्सांची जिणी बायबलांत बरोवंक ना. कित्याक म्हळ्यार 30 वर्सां तो कितें 3.5 वर्सां उलयला पळया ती जिणी तो 30 वर्सां जिवून आसलो. 30 वर्सां 3.5 वर्सांचें कितें ताणें सुवार्ता परगट केला, देवाचें राज परगट केलां, तें 3.5 वर्सांचें मात्र त्या बायबलांत बरयलां. आनी ताज्या 30 वर्सांची जिणी बायबलांत कांयच बरोवंक ना. कित्याक म्हळ्यार 3.5 वर्सां तो कितें उलयला पळया 30 वर्सां पयलें तो जियेला, त्या प्रकार जिवन उपरांत ताणें बरयलां. आयच्या वाचपान तुवें आनी हांवें आयकलां, सकाळीं फादर जेरीन सांगलां देवाच्या घरचो कारभारी कसो जायचे नितीवंत. ताणें पयलें नितीन जिवंक आसा, उपरांत ती नीत हेरांक लोकांक कळीत करूंक आसा. तशें जेजू पयलो नितीन जियेला. 30 वर्सां देवान सांगलेल्या प्रकार ती जिणी ताजी आसली आनी उपरांत 3.5 वर्सां आपूण 30 वर्सां कितें जियेलां तें ताणें परगट केलां. देखून हांगासर ह्या बुकांत पवित्र बायबलांत जेजू क्रिस्ताचीं पुरा अजापां, अद्भुतां, विस्मितां बरोवन घालची गरज ना. तुवें आनी हांवें तें सत मानची गरज ना. पूण सत मानूंक आसा कितें? तुवें आनी हांवें एक संगत सत मानल्यार पुरो. सगळें सत मानिचे म्हणून ना, आनी एक संगत ती बायबलांत आसा. मुखार वाच. पूण हांगा बरयलेल्या आश्चर्यांचो शेवट हो. पळया, हें सगळें जेजून केलां जाल्यार, ह्या थोड्या तातूंत बरयलां जाल्यार हाजो सगळ्याचो शेवट कितें? जेजूच क्रिस्त, जेजूच क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण, देवाचो पूत म्हणून तुमी सत मानिसाय. आज मोगाच्या भावा भयण्यान तुवें आनी हांवें सत मानूंक जाय एकच. जेजू क्रिस्ताचे अजापां, अद्भुतां, विस्मितां, आश्चर्यां तुका आनी म्हाका सगळीं पळोवची आयकोवची सत मानची गरज ना. जेजू देवाचो पूत, बापान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडला. ताणें ताज्या जिवाचें रक्ताचें बलिदान दिलां आनी त्या बलिदाना वरवीं म्हाका सुटका, सडवण आनी जिवीत आसा म्हूण तो सत मानताय जाल्यार इतलेंच बरो मोगाच्या भावा भयणी. कित्याक म्हळ्यार ब्रदर विक्रमान सकाळीं सांगलां आज जायते आणखी संवसारांत आसात हे सत मानूंक ते तयार नात. देवूच ना म्हणटात. देखून तुवें आनी हांवें इतलें सत मानल्यार पुरो. जेजू क्रिस्त देवाचो एकलोच पूत, बापान ताका ह्या संवसाराक धाडलां आनी ताणें आपल्या जिवाचें बलिदान दिलां आनी त्या बलिदाना वरवीं आज म्हाका सुटका, सडवण, जैत आनी हांव जिवन आसा म्हणून तुवें आनी हांवें सत मानल्यार पुरो. सगळो पवित्र पुस्तक वाचून आयकून ह्या परगट करून तुवें हें सत संपूर्ण तुज्या काळजांत आसूंक जाय. ते कन्नडांत म्हणटात, ಸೂರ್ಯನು ಭೂಮಿಗೆ ಬರಲು ಆಗುವುದಿಲ್ಲ, ಆದುದರಿಂದ ಆತನು ತನ್ನ ಬೆಳಕನ್ನು ಕಳುಹಿಸುತ್ತಾನೆ म्हणून. सूर्य या संवसारांत येवंक जायना, देखून आपलो उजवाड तो ह्या संवसाराक धाडटा. त्याच प्रकार सर पदवेदार देवाक तो आत्मो देखून ह्या संवसारांत येवंक जायना. देखून ताणें ताज्या पुताक जेजूक आत्म्या रुपार आसलेल्या पुताक मनशा रुपार करून तुका आनी म्हाका दिवन धाडला की धाडूंक ना?
धाडला की धाडूंक ना? हें तुवें सत मानल्यार पुरो, हाजेर तुका भावार्थ आसल्यार पुरो, ही तुका समजणी आसल्यार पुरो, म्हाका समजणी आसल्यार पुरो. पूण हांवें आतां हांगा सत माना म्हणल्यार फुडें तुमी सत मानूंक जाता गी? सांगा न्ही गी. हांव आतां सांगता हें सत माना म्हूण तुमकां सत मानल्यात की तुमी? हें जायना. सत मानी जे जाल्यार जायतो वेळ जायची, वय की न्हय? जायतीं वर्सां जायची. भावार्थ जोडूंक, भावार्थ आपणावंक तुका आनी म्हाका जायतीं वर्सां लागतात मोगाच्या भाव भयण्यांनो. ब्रदर विक्रमान सकाळीं सांगलें न्ही गी, आमकां 5 मिनटाची या 10 मिनटाची शिकोवण जायची, आमकां आयकोंक बरी जाता वय मू, वय की न्हय? आमचे शिकोवणे म्हणटा वो 1.5 वर गी, 1 वर गी, 1.25 वर गी, कोणाक वेळ आसा आयकोंक? देखून हांवें तुमकां हें सत माना म्हूण सांगल्या फुडें तुमी सत मानिनात. तुमी वेळ दिवन जेजू क्रिस्ताची जिणी, ताजो जल्म, ताचें मरण आनी ताचें पुनर्जीवनपण तुमी संपूर्ण जाणा जातात जाल्यार, आयकोवची सोंसणीकाय तुमकां आसा जाल्यार खंडीत तुमकां हें सत तुमच्या काळजांत वेता. कसलें सत परत वाचता येता ना? जेजूच क्रिस्त, जेजूच क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण, देवाचो पूत म्हणून तुमी सत मानिसाय. हें एक तुवें आनी सत मानल्यार पुरो. जेजूस देवाचो पूत, बापान ताका धाडला आनी तो म्हज्या खातीर मेला, त्या वरवीं म्हाका सुटका सोडून आनी जिवीत म्हणून तुवें आनी हांवें सत मानल्यार पुरो मोगाच्या भाव भयणीन. ताणें केल्लीं सगळीं अजब अद्भुतां विस्मितां आश्चर्यां तुवें आनी हांवें सत मानची गरज ना. मुखार वाच. अशें सत मानून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडिसाय. पळयान गी, हें तूं सत मानताय जाल्यार बापान ताका धाडला आनी ताच्या वरवीं म्हाका जिवीत, सुटका, जैत, बदकाचें बक्षण म्हण सत मानताय जाल्यार ताणें बसयल्लें जिवीत तुका आनी म्हाका मेळटलें. देखून हांवें सांगलेल्या कुठल्या तुमकां सत मानूंक जायना ती खात्री जायना. कोणी जेजू देवाचो पूत म्हूण सांगता जाल्यार तुमकां त्या भावार्थांत जिवंक जायना. तुवें रात आनी दीस देवाचे उतर आयकून ती सतां जाणा जायची, तुज्या काळजांत तें खचित जायचें तो म्हज्या खातीर मेला देखून हांव जियेता म्हणून. त्या दाळा तुजो भावार्थ कोणेंय धंडळूंक जायना. आनी कोणेंय सांगलेलें आयकून जेजू देवाचो पूत तो तुज्या खातीर मेला म्हूण तितल्यान तूं सत मानताय जाल्यार तूं केदाळारी भावार्थान धंडळताय. आनी असलो खरो भावार्थ कोणाक ना पळया, तसल्यांचो सांगाती तुवें आनी हांवें करूंक ना मोगाच्या भाव भयण्यान. जेजूक बापान ह्या संवसारांत धाडला, तो तुज्या आनी म्हजे खातीर मेला, त्या वरवीं हांव जियेता म्हणचो खरो भावार्थ आसा पळया. असल्यांचो मात्र सांगात सोदा, असल्यांच्या एकवटांत मात्र तुवें आनी हांवें जिवंक आसा. तिताचें पत्र वस्वर 3 बोल 10 आनी 11 वाच. तिता चॅप्टर 3 वर्स 10 आनी 11 वाच. सभेंत पंगड उठयतल्यांक 1 वा 2 पावटी बोध सांग, उपरांत ताचो सांगात सोंड सोड. तसलो मनीस आडमन आसो आनी खोटो, ताचें संतस्कण ताका गुन्यांवकार करतलो म्हूण समजून घे. मोगाच्या भावा भयण्यानो, सारकें तुवें आनी हांवें जाणा जायचें कितें गे म्हणल्यार सभेंत कोण पंगड उठयतात पळया, तसल्या मनशांचो सांगात तुका आनी म्हाका नाका म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक म्हळ्यार कोणाक भावार्थ ना, देवाच्या उतरांचेर भावार्थ ना, पातयणी ना, भरवसो ना, आनी देवाची जाणवाय कोण जाणा जावनात पळया, तसल्या मनशांची कामां ही सभेंत पंगड करचे. आमी जायतीं जाणां सभाक एका सभेंत आमी देवाचें उतर आयकूंक येता जाल्यार जायत्यांक सभेक कित्याक येयची म्हणचे आणकी कळीत ना. कोणी म्हणी सांगा आमी सभेंत कित्याक येवंक जाय? आमकां घरा बसल्यार देवाचें उतर मेळटा की मेळना? मेळटा मू. सभेंत तुवें आनी हांवें कित्याक येवंक जाय? परत वाच ती 10वी ओळ परत वाच. सभेंत पंगड उठयतल्यांक 1 वा 2 पावटी बोध सांग, उपरांत ताचो सांगात सोंड सोड. मोगाच्या भावा भयणी, सभेंत तुवें आनी हांवें सभेंत येवचो उद्देश एकच जायचे, देवाची जाणवाय जोडूंक. कित्याक आमी येयची? देवाची जाणवाय जोडचो एकच उद्देश तुवें आनी हांवें सभेक येवचो जायचे. दुसरो खंयचोच उद्देश एका सभेक वयच्या मनशाक दुसरो आसूंक नजो. आमी जाणां ही सुकण्यांक पळया तुमी. थोडे तांदळाचे कण या थोड्या गोवांचे कण व्हरून एका कोयरांत कस्तळांत उडया. सुकणीं कितें विंचून काडटात? तांदळाचे कण या गोवांचे कण मात्र त्या कस्तळांत विंचून काडटात की काडिनात?
त्याच प्रकार तुवें आनी हांवें ह्या सभेक येताना तसलो कस्तळ हांगा जायतो आसा. सगळीं हांगा भावार्थ जाणवाय आसली न्हय. सभेक आयिल्ल्या मनशांनी कशें ती सुकणीं कोयरान थावन ते तांदळाचे कण विंचून काडटात की त्या प्रकार हांगा तोंड बंद कान बंद सगळें बंद दवरून ती जाणवाय विंचून घेवची आनी सभेंतून भायर वसायची. भावार्थ नटलेली देवाची जाणवाय नटलेली मनशां सभेंत येतात आनी पंगड करतात म्हणटा. देवाचें उतरच सांगता. कित्याक तांचो भावार्थ तांच्या काळजान ते खात्री जाय नासलेलो भावार्थ, पक्को भावार्थ, टोळ्ळो भावार्थ देखून हांगा देवाचें उतर आयकूंक येतल्यांक थोड्यांक हांवें ह्या 7-8 म्हयन्यांत हांवें थोड्यांक ब्लॉक करून दवरला. थोड्यांक हांवें ब्लॉक करीचें पडलें. कित्याक म्हणल्यार तांकांय हांवें बऱ्यान 1 या 2 फावटी हांवें समजयलां. अळी तशें न्ही बाबा, अशें न्ही बाबा भयणी म्हणून. ताच्या उपरांत ती आयकनासलेल्या उपरांत हांवें सुद्दां तांकां ब्लॉक केला. देखून आज तुजो आनी म्हजो भावार्थ मोगाच्या भावा भयण्यान तुवें आनी हांवें जोडलेली जाणवाय ह्या सभेंत आमी येता जाल्यार आणकी ती वाडाची आणकी ती सडाची. पूण थोडीं मनशां संवसारांत आसात तांकां कांय करूंक जायना. तुमी जाणात न्ही की आतां 100 तांदळाचे कण आनी 1 फातर सांगाता घालून तुमी उकडा, 3 म्हयने उकडा. 100 तांदळाचे कण आनी 1 फातराचो कण, 100 तांदूळ 1 फातर, 3 म्हयने उकडा. फातर करना म्हणे तांदूळ जाता गी, जाता गी. फातर तांदूळ जावन बदलाता गी. त्याच प्रकार थोडीं मनशां अशीं आसात 100 मनशां मदें बसून कितलें बरें आयकल्यार ती केन्नाय बदलनात. 100 बऱ्या मनशां मदें बसून कितलें बरें आयकल्यार केन्नाय त्या फातरा बरी बदलनात. ती फातरा बरींच उरतात मोगाच्या भावा भयण्यानो. तस जाल्यांचो सांगात तुका आनी म्हाका नाका म्हणटा देवाचें उतर. तूं भावार्थांत घट आसाय, देवाच्या जाणवायंत आसाय जाल्यार ह्या अस्कत मनशांचो सांगात तुका आनी म्हाका नाका म्हणटा. केन्नाय बरें आयकोनी देवाचें उतर आयकोनी बदलनातलेलो सांगात नाका म्हणटा. हें भोव गरजेचें तुका आनी म्हाका. कारण म्हणटात न्ही की ते कन्नडांत बरें सांगतात, ಕೋಳಿಯ ಹಾಗೆ ಕಡಿಮೆ ನಿದ್ದೆ ಇರಬೇಕು, ಬೆಕ್ಕಿನ ಹಾಗೆ ಜಾಣ್ಮೆ ಇರಬೇಕು, ಹಾಗೂ ನಾಯಿಯ ಹಾಗೆ ನಿಯತ್ತು ಇರಬೇಕು म्हणून. एका भावार्थी मनशाक एका जाणवायच्या मनशाक ह्या मनजातीचे असलेल्या गुण म्हणी आसाची. थोडे मनीस मोगाच्या भावणे तुमी जाणात न्हीद कोणाक येवची म्हणून आमी सारकें जाणा जायची. कोण आत्म्यांत मेला पळय तो न्हिदता. तुजे खातीर एकलो कुर्सार मेला, तुजे खातीर एकल्यान रगत वरयला आनी तुका न्हीद येता गी? सांग म्हाका. तुजे खातीर एकल्यान रगत वरयला, तुजे खातीर एकल्यान कुर्सार प्राण गेला, तुका आनी म्हाका न्हीद येवंक नजो. ही भिरांत तुका आनी म्हाका आसूंक जाय. देखून थोडे आत्म्यांत मेल्ले आसात ते खंय जाल्यार न्हिदतात, तांकां देवाची उतरां आयकनात. देखून आत्म्यांत आतां कुडींत मेल्ल्या मनशाक उलोवंक जाता गे आमी? जाता गी? कुडींत मेल्ल्या मनशाक कशें उलोवंक जायना पळय. त्याच प्रकार कोण आत्म्यांत मेला ताका देवाची उतरां आयकनात उलयल्लीं. देखून कुडींत मेल्यार होडना, आत्म्यांत मरोंक नजो तुवें आनी हांवें. कित्याक असल्या वरवीं सभेंत असले पंगड जावन असलीं खामां जातात. मागीर हांगा फाटयो मॅथ्यू 26 वर्स 40 आनी 41 वाच. माथेवाचो वांजेला वस्वर 20 आनी 6 वळ 40 आनी 40 आनी 1 वाच. उपरांत तो आपल्या शिसां सरशी आयलो आनी ते न्हिदून आसलें तें पळोवन पेद्रूक तो म्हणालो, हें कितें? 1 घंटोभर म्हजे सांगाता जागे रावंक तुमच्यान नसो जालें? मोगाच्या बाबडीनो टीव्ही पळोवंक, फिल्मां पळोवंक, सिरियलां पळोवंक, IPLचे मॅच पळोवंक आमी जागे रावता गे रावना? जागे दोळे उक्ते आसतात गे आसनात? संवसारी खामा खातीर कितलीं वर्सां आमी जागे रावता? संवसारी जाणवाय जोडूंक कितलीं वर्सां आमी सोडून दिता? कित्याक आमकां ही खरी जाणवाय, देवाची जाणवाय आपणायतना दोळे जमेतात? कित्याक आमकां न्हीद येता? कित्याक म्हणल्यार मोगाच्या बाबडीनो जेजूच्या शिसांत हेंच घडलें. खुद्द ताजे सांगता रात आनी दीस ताका आयकोन आसले, ताज्या सांगता भोंवले, अजब अद्भुतां विस्मितां दोळ्यांनी पळयल्लेच न्हिदले जाल्यार तुवें आनी हांवें न्हिदचें वडलें जालें गी न्ही गी? एक चिंता आमकां येना गी? आमी आनी सांगता न्ही किस्तेत का मुली आमी कोण? पूण तांणी शिसांनी न्हिदच्याक एक अर्थ आसलो. कित्याक म्हळ्यार ते दोळपर्यंत थंयसर पवित्रत्व नासलो, देखून ते न्हिदले. जेजू सर्गार सोडून उपरांत पवित्रत्व धाडुल्लो. पूण तुका आनी म्हाका आतां पवित्रत्व आसा गी ना?
आमचो पवित्र मेला देखून आमी तांच्या बरी न्हिदोन पडटा. जेजू क्रिस्ताच्या काळार शिसांच्या काळार येदोळ पवित्रात्मा जेजू थंय आसलो जाल्यार शिसां थंय नासलो देखून ते न्हिदोन पडले. कुडी दसकत काय तांची आसली. आनी आजकाली कोण न्हिदता जाल्यार देवाची जणवाय बावडता आपणून आत्म्याची सकत ताणें आपणून देखून तो न्हिदोन पडटा. परत वाचता जावन उपरांत तो आपल्या शिसांसरशी आयलो आनी ते न्हिदोन आसलेले ते पळोवन पेद्रोक तो म्हणालो. देखून हांवें म्हणचे ते कन्नडांत म्हटलें न्ही की ಬೆಕ್ಕಿನ ಹಾಗೆ ಕೋಳಿ ಹಾಗೆ ಕಡಿಮೆ ನಿದ್ದೆ ಇರಬೇಕು, ಬೆಕ್ಕಿನ ಹಾಗೆ ಜಾಣ್ಮೆ ಇರಬೇಕು, ನಾಯಿ ಹಾಗೆ ನಿಯತ್ತು ಇರಬೇಕು म्हणून. हे मन जाती ते असले 3 गुण तुझ्या आनी म्हजे ते आसा जाल्यार आमी खेदाळ जागृत आसता. कुंकडां बरी न्हीद उणें आसूंक जाय, माजरां बरी बुदवंत आसूंक जाय आनी सुण्या बरी कितें जावंक जाय, नियत आसाची, प्रामाणीकपण आसाची. एकलो एक सुणें विकूंक गेल्लो, सुणें सेल करूंक दवरलें खंय एकल्यान. सुणें म्हाका नाका म्हणून तो विकूंक गेलो, सेल करूंक दवरलें. एकलो त्या सुण्याक घेवंक आयलो. घेवंक आयिल्ल्यान विचारलें खंय सुण्याच्या धन्या लागीं, ह्या सुण्याक बाती येत मू, प्रामाणीक मू, नियत आसा मू ह्या सुण्याक हांवें वरयत मू म्हणटाना धन्यान म्हणलें खंय सुण्याच्या, इतलो प्रामाणीक आनी इतले नियत ताजे थंय आसा की खंडीत तुवें कितले पयशे दिवन व्हरयत. कित्याक म्हळ्यार ताका 15 फावटी हांवें सेल केलां, पाटी तो म्हज्या लागीं चायला म्हणून. कितल्या फावटी सेल केला? 15 फावटी ताका हांवें विकलां, पूण तो परत म्हज्या लागीं चायला. तितली नियत ताका आसा म्हणून. तुमी खाली आसतात आनी वेतात घरा. आज देवा थंय ती नियत तुका आनी म्हाका ना मोगाच्या भाव भयणी. इतली जागृत आज तुका आनी म्हाका त्या देवा थंय ना, उरोंक ना. जेजूय आपल्या शिसांचेर अक्लास पावता. 1 घंटो तुमकां म्हजे थंय रावोंक जावना गी. तांच्या खातीर तो कुर्सार मरोंक वेते आसा आनी तांकां न्हीद येता. वाच मुखार. हें कितें? 1 घंटो भर म्हजे सांगता जागे रावंक तुमच्यान नसो जालें? जागे रावा, जागे रावा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. आनी मोगाच्या भावा भयणीनो खेदळा तूं आनी हांव जागे रावता म्हणजे जागे रावतो, जागे रावा. देवाचें उतर ऐका आनी देवाचें उतर वाचा. ते दाळा ताळणेक संपडनासतना कोट्याच्या हातान तुवें हांवें पडोन घातल्या बरी तो देव तुका आनी म्हाका राखता. आज जागे रावचें भोव गरजेचें. कितल्या फावटी फादर जेरीन सांगला तुमी ड्रायव्हिंग करतना न्हिदा पळया. न्हिदतात गी ना? कित्याक न्हिदनात? ड्रायव्हिंग करतना आमकां न्हीद येयला कितें जाता? पूण आज मोगाच्या भावनेन त्याच प्रकार जेजून तुज्या आनी म्हजे खातीर कश्ट काडलात. आज जेजू तशेंच तुज्या आनी म्हज्या जिणयेन तो कश्टांनी मुखार गाडी चलोवन गेला आनी आमी फाटल्यान बरेकर बसोन मोबायला खेळोन गी, हांसोन गी, गम्मतेन आज तूं आनी हांव जियोन आसा. देखून जागे रावा. वाच मुखार. जागे रावा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. मागणें करा मोगाच्या भाव भयण्यांनो. कितलो वेळ जाता देवाचे उतर वाचूंक, आयकूंक, जाणा जावंक ती जाणवाय आपणोवंक दिया. ते जाल्यार तुका ती आनी म्हाका तुका ती ताळणी या कसलेय नापसंद चाल तुजे ते म्हजे ते आसना. आतां पाटी वच. सभेंत पंगड उठयतल्यांक 1 वा 2 फावटी बोध सांग. उपरांत तसो सांगात सोंड सोड. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या बाबडे खंयसर भावार्थ घट जाता, जाणवाय मेळटा, त्या जाल्यार आमी न्हिदोन पडल्यार उपरांत आमचे थंय जावचींच कामां. कोण बरेपण जोड आसात पळय तांकांय आमी मागीर वायट करूंक शकता. देखून सभेत पंगड उठयलें थंय जागृत राव. 1 या 2 फावटी तांकां समजय. तसलो मनीस आड मनाचो, तसलो मनीस आड मनाचो आनी खोटो मोगाच्या भाव भयण्यान. कितल्या फावटी तुवें आनी हांवें आयकलां. किर्तनाचो बुक वसवारी 1 पयली ओळ वाच. साम चॅप्टर 1 वर्स 1. खोटे, अधर्मी. साम चॅप्टर 1 वर्स 1 वाच. जो मनीस खोट्यांचे बुदी प्रमाणे चलना, खोटे, पतक्यांची वाट धरिना, पतकी आनी अधर्म्या संगता बसना. आनी अधर्मी. पत्की, खोटे आनी अधर्मी हे भावार्थ नसलेले, हे देवाची जाणवाय नसलेले, देवाची वळख नसलेले असल्यांचो सांगात तुका आनी म्हाका नाका म्हणटा देवाचें उतर. आनी खरी जाणवाय खऱ्या भावार्थान तूं आसाय जाल्यार तो मनीस असल्यांच्या सांगातांत आसना.
खोटे चिंता म्हणल्यार तुमी जाणात न्ही की आमी आतां एक गाडयेर वता, गाडयेर वचून आसा एका जाग्यार तुका आनी म्हाका वचूंक आसा, पावोंक आसा, पूण मद्याक आतां पंक्चर जालें टायर पंक्चर जाल्यार तें बदली नासतना आमकां वचूंक जाता की मुखार जायना वय मू. ह्या संवसारी जिणयेंत तुका आनी म्हाका तशेंच एक खोटें चिंता पायलें जाल्यार तुका आनी म्हाका मागीर मुखार वचोंक जायना. खोटें चिंता पयलें काडीचें तें भायर मनांतलें. खोटें अधर्मी पत्की चिंता कसलेंय तुज्या आनी म्हज्या मोतीं देता. कशें आमी तें पंक्चर जालें टायर बदली कर मुखार वेता पळय जिणयेंत तेंच कुडलें तुवें काण मागीर मुखार सराजी ना जाल्यार तुज्या आत्मीक पयणान तुवें चलोवंक जायना. असल्यांचो सांगतच नाका म्हणटा तुका आनी म्हाका. कोरिंथांक बरयलें दुसरें पत्र वस्वर 11 वळ 14 आनी 15 वास. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11 वर्स 14 आनी 15 वास. 2 थराची जिणी तुजी आनी म्हजी आसूंक नजो म्हणटा देवाचें उतर. ताणें अशें केल्ल्यांत आजाप ना, कित्याक सैतान सैत उजवाडाच्या दुतांचो वेस घालता. तर ताचे सेवकी नितीवंतपणाच्या सेवकांचो वेस घालतात जाल्यार हांतू विशेष ना. देखून मोगाच्या भावपडीन आमी सभे भितर येताना देवदूतांचो वेस घालतो आनी सभेच्या भायर गेल्ल्या कुडले देवचाराचो वेस घालचो. अशी तुजी आनी म्हजी जिणी जावंक नजो म्हणटा देवाचें उतर. सभेंत आयिल्ल्या वेळार देवदूताचो वेस आनी भायर गेल्ल्या वेळार परत देवचाराचो वेस घाल तुवें आनी हांवें घुवोवंक जायना. ही पुरा खोट्यांक संबंद पडलेलीं कामां, खोट्यांनी करचीं कामां, तांतूं जाणवय आनी भावार्थ आसल्यांनी भागीदार जावचें न्हय. देखून तुवें आनी हांवें भावार्थ जाणवय आसल्या मनशांनी पारखीचे ते कन्नडांत बरें सांगतात. ಒಬ್ಬನು ಮಾತನಾಡುವಾಗ ನಾಲಿಗೆಯಲ್ಲಿರುವ ಜೇನನ್ನು ನೋಡಬೇಡ, ಅವನ ಹೃದಯವನ್ನು ಪರೀಕ್ಷಿಸಿ ನೋಡು म्हणून. एक मनीस गोड गोड उलयतना ताच्या जिबेर आसलें मोव तूं पळय न्हू, सत मानिनाका. ताच्या काळजांत कितलें खोटेपण आसा तें पयलें जाणा जा म्हणटा. तें तुवें आनी हांवें पयलें जाणा जायचें. ओ उजवाडाचो देवदूत गी या देवाचो देवदूत गी म्हण सारकें तुवें आनी हांवें जाणा जावंक आसा. आनी भावार्था विणें देवाच्या जाणवया विणें तुका आनी म्हाका हें पारखूंक जायना. देखून एके कडेन खोटोय वेस घाल घेवन येता. मुखार वाच. तर ताचे सेवकी नितीवंतपणाच्या सेवकांचो वेस घालतात जाल्यार हांतू विशेष ना, पण तांच्या करण्या प्रमाणे तांचो अंती जातलो. पूण मागीर आसा करण्या प्रमाणे तांचो अंत जातलो म्हणटा मोगाच्या भाव भयणांनो. बरें केल्ल्याक बरें आनी वायट केल्ल्याक वायट. आमी जाणाव दूद काडल्या दिसच काडल्या घडयेच धंय जाता गी. दूद ओडल्या कुडल्या काडल्या कुडल्या धंय जाता गी. थोड्या वेळा उपरांत थोड्या दिसा उपरांत धंय जाता वय मो. देखून हें तशेंच तुज्या जिणयेंत बदकी जिणयेंत ह्या खोट्या जिणी एकच बडी तुका प्रतिफळ मेळना, त्याच कुडलें मेळना जाल्यार उपरांत तुका खंडीत आसा. अंत त्याच प्रमाणे जातलो. आयच्या वाचपांत तुवें आनी हांवें आयकला नास तांचो अंत्याव्यस्त म्हणून. नास तांचो अंत्याव्यस्त. भावार्थ नातलेलीं कामां, जाणवाय नातलेलीं कामां, तांच्या बरोवन तांच्या संगता मेळून करच्या कामांक आसा प्रतिफळ. देखून तुवें आनी हांवें देवान आमकां इतले कुडीचे बरे बरे विश्वे दिल्यात. ह्या विश्व्यांनी कितें केलां? कितलीं बातकां करूंक जाता तितलीं करून आमी जमा करून दवरल्यात. कुडीच्या बऱ्या बऱ्या विश्व्यांत कितलीं बातकां करूंक साद आसा तितलीं आमी करून दवरल्यात. मोगाच्या भाव भयण्यांनो, ह्या खातीर कितें बरें आदारूंक जाता तें मात्र तुवें आनी हांवें आदारूंक जाय. कितें बरें करूंक जाता तें मात्र तुवें आनी हांवें करूंक जाय. खोट्यांचो सांगात नाका. कित्याक म्हळ्यार खोट्या विरोध हांव आनी तूं भावार्थ आसले मनीस, जाणवे आसले मनीस, जेजूक वळखल्ले मनीस खोट्यांच्या विरोध आसात. आनी खोट्यांच्या विरोध जेजूय आसा. तेसलोनिका चॅप्टर 3 वर्स 3. तेसलोनिका 2 चॅप्टर 3 वर्स 3 वाच. तेसलोनिका बरयलें दुसरें पत्र वस्वर 3 तिसरी ओळ वाच. पण सोमी सदांच विश्वासी, तुजो आनी म्हजो सोमी आमचो जेजू सदांच विश्वासी. तो तुमकां बळ दितलो, तो तुका आनी म्हाका बळ दितलो. आनी खोट्यांच्या हातांत सांपडनाशी तुमकां राखतलो. खोट्यांच्या हातांत तुवें आनी हांवें पडनाशें तो तुका आनी म्हाका कितें करतलो? राखतलो. मोगाच्या भाव भयण्यांनो, देखून आज पळय आनी 2 हप्त्या पयलें फादर जेरीन तांच्या शिकवण्यांत सांगलां तुका आनी म्हाका ही मारेकार पिडा कोरोना येवना म्हणून तूं आनी हांव सुरक्षीत न्हय. आमी जेजूच्या हातांत आसा देखून आमी सुरक्षीत.
ही मारेकार संवसारांतली पिडा ह्या दगदणी ह्या विघ्ना तुका आनी म्हाका येवंक नात लागूंक नात म्हणून आमी सुरक्षीत न्हय. बगार ह्या खोट्या विरोध रावला कोण? जेजून तुका आनी म्हाका ते लागनासतना केला तो येवन आड रावला मोगाच्या भावा भयण्यानो. आज हें सगळें बरेंपण जेजू तावन तुका आनी म्हाका. देखून हांवें दान धर्म केलें, हांवें पिडेस्तांक पळयलें, आनी हांवें तें केलें हें केलें न्हय. आज तुका आनी म्हाका बरें जायशें केलां जेजून. परत वाचती वळ. पूण सोमी सदांच विश्वासी, तुका आनी म्हाका सदांच विश्वासी रावला देखून तो तुमकां बळ दितलो, तो तुमकां म्हाका तुका बळ दितलो आनी खोट्यांच्या हातांक सांपडनाशी तुमकां राखतलो. कितलें देवाचें उदार वाचताय, आयकताय, तूं सदांच जाणा जाताय, जाणवाय जोडताय, भावार्थान घट जाताय, तितलेंच तुजें बळ वाडोवन वेतलें. तूं दैवीक सक्तेंत घट जावन वेतलें, आत्म्यान तूं घट जावन वेतलें. आनी त्या दाडा खोट्या विरोध एक पोटी मोगाच्या भावा भयण्यानो खोट्या विरोध तूं आनी हांव रावलय जाल्यार तुजी आनी म्हजी जिणी मागीर कितली सुपोळ, कितली बरी. खोट्या विरोध रावोंक मात्र एक पावटी कश्ट. तो भावार्थ ती जाणवाय तुका आयल्या उपरांत मागीर तुजी जिणी इतली सुपोळ जाता गी, इतली बरी जाता गी. तुमी जाणात आतां ल्हानशे एका भुरग्याक कंप्युटर चलोवंक दिया. ल्हानशा भुरग्याक कंप्युटर चलोवंक दिल्यार भुरगें कितें म्हणटा आवयक, ओ मम्मी हातूं कितले बटन आसात, हांवें खंयचो चलोवचो खंयचो दामोवचो म्हणटात वय मो. भुरग्याक कांय कळीत आसाय. पूण त्या भुरग्याक बरें इल्लें व्हड जातेर बरें कंप्युटरचें ट्रेनींग दिवन बरें ताका शिकवन उपरांत तें कंप्युटर त्या भुरग्याक चलोवंक दिलें जाल्यार तें कशें चलयता पळयलां मो तुमी. थोडीं जाणां चलयतना तेंय पळयतात, खंयी पळोवन घेवन. कित्याक म्हणल्यार तें सगळें कंप्युटर खंय आसा तांचो असली जाणवाय खंय आसा ताज्या माथ्यांत आसा. कंप्युटरांत आसली पुरा जाणवाय ताज्या माथ्यांत आसा देखून ते खंय पळोवनी टायप करूंक शकता, तो खंय पळोवनी बरोवंक शकता. त्याच प्रकार एक पटी ह्या भावार्थांत ह्या देवाच्या जाणवायंत तूं आनी हांव येताना उपरांत त्या खोट्या विरोध तुका कितलें बळ जाय, सकत जाय तें जेजू दिता मोगाच्या भाव भयणीनो. मागीर तुका कश्ट पडनात. दगदण येवं दी, पिडा येवं दी, दुस्मान येवं दी, कांयच कश्ट पडना. ते सलीस जाता, सलीस. गाडी शिकतना तुमी जाणात न्ही, ड्रायव्हिंग शिकतना कश्ट आसा की ना. गाडी शिकतना थंय वेता, हांगा वेता, फोंडाक पडटा, गेर अशें घालतात की आतां गेर काण व्हरता म्हणून. कुडके आतां कुडके जाता म्हटल्यार बरी. या क्लच ब्रेक अशें थांबतात की आमी वचून मुखार पडटा. पूण एक पटी गाडी शिकल्या उपरांत गाडी चलच्या वेळार आमीच ती गाडी उखलून घेवन गेल्ल्या बरी आसता वय मो. पूण गाडी शिकल्या उपरांत तुका खंय वचोंक आसा पळय, गाडयेर व्हरून बसल्यार पुरो गाडीच तुका घेवन वयता वय की न्हय. हळू हळू जाता मोगाच्या बाब. खंयची वस्त तूं शिकताय जाल्यार तुका ती हळू करून दिता. त्याच प्रकारे देवाची जाणवाय जेजू विशयान तूं शिकताय जाल्यार तुका देवाचें राज इतलें हळू जाता की अशें बसलेल्या कडेन तूं पावतली. इतलें हळू जायची, कश्ट म्हणून लागून नजो. ओ दुस्माना विरोध झुजाचे गी, कोट्या विरोध रावाचे गी, इतलें वाचिचे गी, इतलें आयकाचे गी, कश्ट नाका, हळू जायची तुजी आनी म्हजी जिणी. आनी जेजू सांगात आसतना मात्र खोट्या विरोध बळ जाता. ऐका लुका सवांजेला वस्वर 22 ओळ 30 आणि 30 वाच. लूक चॅप्टर 22 वर्स 31 आणि 32 वाच. सिमाव पळय, गोव साळणेर घालन साळिल्ले बरे तुमकां सकटांक साळोवंक सैतानान अधिकार मागून घेतला. वय मोगाच्या बाबडीनो तुमी जाणात आतां 7-8 म्हयने जावन हें देवाचें उतर जायत्यांक मेळोंक ना. कित्याक म्हळ्यार आजकाल वॉट्सॅपार, फेसबुकार, टीव्हीर आसा जाल्यार आणखी थोडीं मनशां अशीं आसात थोड्यांगेर वॉट्सॅप ना, फेसबूक ना, मोबायल ना, ह्या थोड्यांक तें चलोवंक येना. आणखी जायतो लोक आसा. पूण असल्या वेळार फायदो कोण जोडता? खोटो सैतान. देवचार केलें जाल्यार जाणवाय तुका उणें मेळटा, भावार्थ तुका आपणावची वेळ उणें आसता, त्या दाळा हो खोटो वेळ जोडता. हांगा पळय जेजू सांगात आसले 12 जाण शीस पेद्रूय जेजू सांगात आसलो जाल्यार जेजू सांगात आसल्या कोण नाडते आसा? कोण? परत वाच. सिमाव पळय, गोव साळणेर घालन साळिल्ले बरी तुमकां सकटांक साळोवंक सैतानान अधिकार मागून घेतला. सकटांक अधिकार मागून घेतला.
पूण तुजो भावार्थ धंडळ नासांव पूण तुजो भावार्थ धंडळ नाशे. पेद्रूक सांगता तुजो भावार्थ धंडळ नाशे. हांवें तुजे बसत मागणें केलां. कित्याक म्हळ्यार हें फाटींतल्यान वाचून येयल्यार तुका आनी म्हाका कळटा हांगा संगत कसली गी म्हणून. ह्या 12 जाणां शिसां पैकी जेजू सांगत आसले जाल्यार केदाळार एक संगत आसली गी. ह्या 12 जाणां पैकी हांव व्हड गी तूं व्हड, हांव व्हड गी तूं व्हड, हांव बुद्दवंत गी तूं बुद्दवंत गी म्हणून, हांव मुखार गी तूं मुखार गी म्हणून. आनी हेतून वो पेद्रू इल्लो चड आसूंक पुरो. हांवच मुखार तुमच्या 12 जाणां पैकी हांवच श्रेश्ठ म्हणचें ताज्या भितर आसूंक पुरो. देखून सैतान कोणाच्या भितर रिगुल्लो? ताज्या भितर चड आसलो. ह्या 12 जाणांक सगळ्यांक आसलें जाल्यार पेद्रू भितर चड आसलो. आनी हें जेजूक कशें कळटा की म्हळ्यार सैतान जेजूकूच येवन सांगता पळय तो तुजे सांगात आसा न्ही गी, तुका तो आयकता न्ही गी, तुजी सेवा चाकरी तो करता न्ही गी, तुजी जाणवाय तो जोडता न्ही गी, जाल्यार ताज्या भितर पळय हांवच श्रेश्ठ, हांवच व्हड म्हणून आसा पळय म्हणटाना जेजू कळटा. देखून सैतानाक तो सांगता. ते वेळा पेद्रूक सांगता पूण तुजो भावार्थ धंडल नासलेल्या बरी हांवें ते देवा लागीं मागला म्हणून. आज जायत्यांच्या भितर आसलो कळना. हांव बरें सांगता न्ही गी, हांव बरें गायता न्ही गी, हांव बरो दिसता न्ही गी, हें कितलें बरें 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 म्हणटा म्हळ्यार तितलो भितर आसा म्हणून ते तेका कळटा जेजूक आयला हाज्या भितर म्हणून. पेद्रूच्या भितर आयलो ताका कळ्ळो. देखून मोगाच्या भाबडीनो त्या खोट्याक अवकाश दिवचोच नाका म्हणटा. त्या खोट्याक अवकाश आमी दिवंकच नजो. तो खोटो तुका आनी म्हाका गुन्यांवकार करूंक शकना. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र बसवर 8:30-4 वास. रोमन्स चॅप्टर 8:34. तो तुका आनी म्हाका गुन्यांवकार करूंक शकना म्हणटा. आमच्या थंय भावार्थ आसा, देवाची जाणवाय आसा, जेजूच्या जिणये बरी तुज्या म्हजी जिणी आसा जाल्यार तो गुन्यांवकार खरी ना म्हणटा. पळया रोमन्स चॅप्टर 8:34 वाच. तर तांकां गुन्यांवकार करूंक कोणाक तांकत? आतां करतेले मस्त आसात. हांगा तुमी कितलेंय बरें काम करा, वायट काम करा, गुन्यांवकार करतले आसात गिनात, बोट दाखयतले आसात गिनात, निंदा करतले आसात गिनात, दुस्मान करतले आसात गिनात, जायते आसात. पूण ते खंडीत जिकानात. ते जिकानात. देवाची सेवा करतल्या, देवाच्या मोगांत आसलेल्या, या देवाक प्रगट करतल्या देवाच्या भुरग्यां मदें कोणी कोणाकी गुन्यांवकार करता जाल्यार करतले जायते आसात. पूण केल्ले कोणी जिकानात. मोगाच्या भाव भयण्यांनो, खोटो केन्नाय जिकाना. कितले जाण आसात गुन्यांवकार करतले. हें सारकें न्हय, तें सारकें न्हय, तें समाना, हें समाना म्हणटले कितले जाण आसात. पूण ते जिकानात. कित्याक जिकानात? वाच मुखार. क्रिस्त जेसू मेलो, जिवंत जाला, देवाच्या उजव्याक बसला आनी आमचे बसत विनंती करता. आज मोगाच्या बाबडीनो तूं आनी हांव सुरक्षीत आसा जाल्यार जेजू बापाच्या उजव्याक बसला आनी तुज्या आनी म्हज्या खातीर कितें करनासा? विनवणी करनासा. तुज्या आनी म्हज्या बऱ्या कामा वरवीं, दान धर्मा वरवीं, या तुज्या आनी म्हज्या शिकपा वरवीं आज आमी सुरक्षीत न्हय. ह्या हांगासर येवन एक वार हांव देवाची उतर दिता म्हण हांव सुरक्षीत न्हय. जेजू म्हजे खातीर बापा लागीं विनंती करता देखून हांव सुरक्षीत. जेजू बापा लागीं तुमचे खातीर विनंती करनासा देखून तुमी सुरक्षीत. मोगाच्या भाव भयण्यांनो, देखून हे तुज्या आनी म्हज्या मोतीक येवंक आसा. केदाळार येयजे हे मोतीक. हांव आनी तूं कित्याक सुरक्षीत गी म्हणून तुवें आनी हांवें मागणें मीस रजर आराधन केल्ल्या वरीं तूं आनी हांव सुरक्षीत न्हय. जेजू तुज्या आनी म्हजे खातीर विनंती करता देखून तूं आनी हांव सुरक्षीत. हें सारकें तुका आनी म्हाका जाणा जायची. म्हज्या मागण्या वरवीं न्हय, बगार जेजूच्या आदारा वरवीं तुका आनी म्हाका बरें जालां. देखून जेजू सांगता न्ही की असलें जिवीत जोडच्या खातीर तुवें आनी हांवें वावरूंक आसा. जुवांचो वांजेल अवस्वर 6:25 वाच. जॉन चॅप्टर 6:25 मुखार वाच. जेसू लोकांक सरोवराचे पेले तडेर मेळ्ळो. जेजू लोकांक मेळ्ळो म्हळ्यार मेळा जाल्यार सोदीचे लोकांक वय मू. लोक कितें करनासा? जेजूक सोदून आसलो. जेजू नंतर सांगला न्ही की मागा तुमी घेतले सोदा तुमकां मेळटलें आनी बडें तुमकां उक्तें जातलें. म्हणल्यार लोक हांगा जेजूक सोदून आसलो आनी जेजू मेळटा. आतां लोक कित्याक सोदून आसलो? लोक कित्याक सोदून आसलो की म्हळ्यार ह्या 6व्या अवस्वरांत पयलीं वळतान वाचल्यार तुका आनी म्हाका समजता. आदल्या दिसा जेजून 5,000 लोकांचें कितें दिल्लें? जेवण दिल्लें. 5,000 लोकांचें जेवण दिल्लें.
तेकाच आज परतून हें जेवण मेळटा म्हूण लोक जेजूक सोदून आसा. तेतून एक वळ वाच, 11 वळ वाच, ते पाटी 6:11 वाच. जेसून उंडे घेतले आणि देवाक अर्घ दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो. ते सकट दादोशी जेवले. तांचे पोटभर जेवण जातच जेसू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुरो एकठांय करा, कांयच पाड करचे नाका. आता तुम्ही ऐकायला पोट भरन कितें दिलें? जेवण दिलें पोट भरन. ताणी चिंतलें परतून जेजू अजाप करता म्हण आनी असोल्यांचो आमकां पोट भरनच जेवंक मेळटा म्हण लोक सोदून आसलो. पूण जेजून कित्याक अजाप केलें म्हण तांकां कळीत ना. जेजून कित्याक अजाप केल्लें? देवाची जाणवाय सोदून देवाचें उतर आयकून तूं खंयच्या रानांत, खंयच्या न्हंयतडीर, खंयच्या दोंगरार गेल्यार देव तुमकां पोसूंक शकता, जेवंक दिवंक शकता म्हणून देवाची पदवी दाखोवच्या खातीर ताणें केल्लें. देवाची जाणवाय तूं सोदून खंयच्या रानांक वेताय, न्हंयतडीर वेताय, गुड्यार वेताय जाल्यार देव तुका पोसूंक शकता म्हणून दाखोवच्या खातीर जेजून एक अजाप केल्लें. पूण लोकांनी कितें चिंतलें? पोट भरून जेवंक आज मेळ्ळें न्ही गी, धर्माक रांदूंक ना, मसालो वांटूंक ना, लांकूड हाडूंक ना, खंयचें काम ना न्ही, उजो भुंकूंक ना, धर्माक मेळटा, झाडूंक ना, पुसूंक ना. देखून आज मेळ्ळें न्ही गी, फाल्यांय मेळटा म्हणून सोदून आसले. आतां थंय वाच. तेन्ना ते ताचे लागीं म्हणाले, मेस्त्री तूं हांगा केदाळ आयलोय? मेळल्या उपरांत संतोष पळया लोकांचो. सोदून आसले जेजू मेळटाच कितलो संतोष. मेस्त्री हांगा केदाळ आयल्लोय, तूं मेळ्ळोय आमकां म्हणटना जेजू कितें म्हणटा? सतच हांव तुमकां सांगता, म्हाका तुमी सोदतात, तुमी कोणा देखल्यो देखून न्हय. पळय न्ही, हांवें जायत्यो अजाप अद्भुतां विस्मितां तुमच्या दोळ्या मुखार केल्यांत, ती देखली म्हूण तुमी न्हय. बगार दादोशी 7 पर्यंत तुमी उंडे खेले देखून. निंगी काल पोट भरून जेवल्यात देखून आज परत एक जेवण मेळटा म्हणून तुमी म्हाका सोदून आसात म्हण जेजू तांकां म्हणटा. जेजूनी जाय की पळय न्ही, वो देवाचो पूत, वो सर्गींत जावन आयला, देवाची जाणवाय वो उलयता, जिविता विशयांत उलयता, सस्नीक जिवीत हाज्या लागीं आसा, देवाचें राज आनी गूट हाज्या लागीं आसा, मिस्तेर हाज्या लागीं आसा. आतां आयकोव्या म्हण त्या बुकेन ते आयल्यात गी. त्या बुकेन येवन आजी ब्रदर विक्रमान सांगलें न्ही गी, आज जायतो लोक मागण्यांक सभेक येता कित्याक? तांच्या संवसारी गरजां खातीर मोगाच्या भाव भयण्यांनो. कितें दोळ्यांक दिसता पळय तेंचें सोदून येता, पूण दोळ्यांक दिसता तें शाश्वत न्हय. कितें तुजें आत्म्यांत संतोष भोगता पळय तें मात्र शाश्वत. दोळ्यांक दिसचें खंयचेंच तुज्यान म्हज्या शाश्वत न्हय. ओ बरो आमकां देवाचें उतर दिता म्हणून जेजूक सोदून येवना. जेजू कळटा, तांची अंतस्करणां पळोवनच कळटा. आनी जेवण सोदून आयिल्ल्या लोकांक जेजू कितें म्हणटा? मुखार वाच. नाश जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय. नाश जावंचे तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय. बगार वावुरा तुमी सासणीक जिणयेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर. कितें दोळ्यांक दिसता पळय संवसारांत कुडीच्या दोळ्यांक दिसता तें सगळें नाश जाता. पूण आत्मीक दोळ्यांक तुका देवाची जाणवाय दिसता जाल्यार ती जाणवाय नाश जायना. जेजू त्या जाणवाय विशयांत उलयते आसा. नाश जायनासलेली सदांच बाळच्या तसली जाणवाय देवाचें उतर हें सोदून वचा. हें उतर आयकूंची तान आनी भूक तुजें थंय म्हजें थंय आसूं दी, हें सोदून वचा. पूण आज संवसारांत आमच्या जायत्या मनशांचो वावर कित्याक? मनीस शिकता कित्याक? काम करता कित्याक? परगांवत वेता कित्याक? दूड जोडटा कित्याक? ह्या नाश जावच्या खाणा खातीर आमी दीस रात म्हयने वर्स मरता वर एक वेळ वता. पूण बाळच्या तसल्या खाणा खातीर आमी कितलो वेळ दिता? एक वारी तुका आनी म्हाका सारकें कर बसोवंक जायना. ब्रदर विक्रमान आज पहिल्यांच सांगलां, देवाची जाणवाय ह्या बाळच्या तसल्या खाण तुका आनी म्हाका जोडी जाल्यार कितें जायची? सोंसणी काय जायची. बाळच्या तसल्या ह्या जिवीत दिवच्या तसल्या खाणा खातीर तूं आनी हांव कितलें चतूर आसूंक जाय, कितलें तुवें आनी हांवें राखून अत्रेगान रावूंक जाय. आतां म्हणी तुमी जाणात बसानात वचोन येवंक न्ही, आतांली परिस्थिती पाड आसा. पूण 8 म्हयन्या पयलीं हांगा कशें देवाचें उतर ही सेवा आराधन ह्या स्तुती जावन आसली तुमी जाणात वय मू वय की न्हय? 8 वरां हांगा रितीर सुरू जातली, पूण लोक 6:30 वरांरूच हांगा आसतलो. थोडो लोक 6:30 वरांरूच हांगा आसतलो. थोडो लोक 8 वरार सुरू जाल्यार 10-11 वरार येतलो. ओह मेळ्ळ्यार सई गेल्यार सई म्हणून.
पूण थोडो लोक 2 वरां पयलींच्यान राखून पडटलो. कित्याक गी म्हणल्यार मोगाच्या बाबन सांगच्यांचें कर तसा देवाची जाणवाय जोडूंक तूं 1 घंट्या खातीर राखून पडताय जाल्यार तुजी जीणभर देव तुका राखता. देवाचें उतर आयकूंक पयलें येवन तूं राखून पडताय जाल्यार तुजी सगळी जीणभर देव तुका राखता. तुवें भिवची गरज ना. मागीर आमी रेशन कार्डार रेशनाची अंगडी गेला कितलो वेळ राखून पडता ती पडोनात. ह्या लॉकडावनाच्या वेळार हांवें पळयलां खंयच्या रेशनाच्या दुकानाक गेल्यार व्हडली लायन आसा राखून पडलात. तांदळा खातीर चिमण्या तेला खातीर आतां येयलो तांदूळ चड दिला वय ह्या वेळार एक दीस सगळो दीस जाल्यार ते राखून पडटात. पूण ही जाणवाय जोडूंक सासणीक जिविताचो भरवसो जोडूंक देवाचें राज तुका आनी म्हाका कळीत जावंक आमी कितले राखता मोगाच्या भाव भयणान. जेजून म्हणलां ह्या खाणा खातीर वावुरा, ह्या खाणा खातीर वेळ दिया. बाळच्या तसलें खाण उरच्या तसलें खाण. आनी हें कोण दिता? मुखार वाच. हे खाण मनशा पूत तुमकां दितलो. आनी हें खाण मनशा पूत म्हणजे जेजू तुमकां दितलो. कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या. देवा बापानच ताचेर अधिकाराची मोर घाला आनी उदार मापान धराळ मापान कोण आशेतात पळय ही जाणवाय बाळच्या तसलें खाण कोण आशेता पळय तांकां तो धराळ मापान दिता की दिना. जेजू थंय कांयच स्वार्थ ना मोगाच्या बाबडे. तुमी कितले विचारल्यार कितले मागल्यार कितले रंदिल्यार दिता की दिना? खंडीत दिता. जेजूची जीण आतां रूख पळया. आंब्या रूख पळयला मग जायते रूख आसात. आंब्या रुखार आंबे जातात. तो आपणा खातीर म्हण 10 दोर घेता की सांगा न्ही. ताज्या रुखा म्हणून गेल्याक पूर्ण दिता की दिना? जेजू तशें जेजूच्या पांयां तेला तूं आयल्यार तो पुरा दिता तुका. बरोवन अमतोंच्या मापान दिता. ताका कांय स्वार्थ ना. बरोवन अमतोंच्या मापान ताज्या लागीं आसा देखून तो दिता. स्वार्थी मनीस म्हणल्यार आमी मात्र. आमच्या लागीं कोणें म्हणे पेन विचारल्यार आमी टॉप दवरून पेन दिता. टॉप आमच्या लागीं दवरून घेता. खंय वापस पाटी पेन दिता की दिना गी म्हणून. तशें जेजू न्हय. तूं कितलें वाचताय कितलें आयकताय कितलें तूं आशेताय तितलें तुका तो जाणवायन भरता. तितली सतां तुका उगडापी करता. कांयच स्वार्थ नासलेल्या बरें. सिराकाचो बुक ऑफ वर्सवर 3 वोळ 1 आनी 2 वाच. सिराक चॅप्टर 3 वर्स 1 आनी 2 वाच. भुरग्यानो म्हजें आयका कित्याक हांव तुमचो बापय. आमचो बापय कोण? सर्गीचो बापय मोगाच्या बाबा. स्वर्गपददार देव तुजो आनी म्हजो बापय सर्गीचो बापय. आनी मुखार हांव तुमकां सांगता तें करा आनी तुमी सुरक्षीत आसतल्या. आनी सर्गीचो बापय सर्गपददार देव कितें सांगता तें करतना आयकतना तें पाळतना हांव आनी तूं सुरक्षीत आसतले. हांव मुखार वाच. कित्याक भुरग्यांनी आपल्या बापयक मान दिवंक जाय. भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय जे म्हूण सर्वेस्परान आदेश दिला. आनी पुतांनी आपल्या आवयची हक्कां मानून घेवंक जाय म्हूण थारायला. वय मोगाच्या बाबा आत्मीक रितीन हें देवाचें उतर तुवें हांवें चिंता ना. बाप सर्गीचो आनी आवय म्हणल्यार हे देवाचें उतर आमकां दितात पळया सभेंत हे शिक्षक हे सेवक. तुमी जाणात आवयक सूख की कश्ट. भुरग्याक जल्म दिल्ले आवयक सूख की कश्ट वय मो. पूण आवय निस्वार्थ थरान त्या भुरग्याचो मोग करता की करना. आवय भुरग्याची बिरमो चिंतून दूद दिवंक हांगा अर्द्यार दवरून दूद दिताना परतून तें भुरग्यांक कितें करता? कक्का करता मेळ्ळें करता वय मो. परतून आवय कितें करता तें पुसून धुवन परतून ताका किस दिता की दिना? तुमी दिलात की दिवनात? कित्याक म्हळ्यार आवयच्या मोगांत स्वार्थ ना. हांगाय तशेंच मोगाच्या बाबडीन हर एका सभेंत सेवक म्हळ्यार एका आवय बरी तांकां जायतें आयकूंक मेळटा जाल्यार जायती तांची निंदा जाता जाल्यार स्वार्थ नासतना कांयच वायट लेखी नासतना तुमकां जाणवाय दिवनूच आसतात. वय की न्हय? कांयच बिलकूल स्वार्थ ना. आतां आमची ही पृथ्वी पळया भुमी पळया. ह्या भुमीत हांवें कांय म्हणी स्वार्थ आसा गी? भुमीत आई म्हणटात वय मू. भुमीत आई म्हणटात. भुमीक कांय स्वार्थ ना. भुमींत कितें बरें जाता पळय सगळें ती आमकां वांटून दिता की दिना? आज आमी पिवचें उदक आयलां भुमींत जावन. आमी खावचें खाण आयलां भुमींत जावन.
आमी बऱ्या घालचे वस्तू आयला भुमी जावन बरी बरी घरां बांदल्यात वय मू फातर इटे पूर आयला खंय जावन भुमी जावन बऱ्या बऱ्या गाडयांनी आमी गुंवता गाडयो खंय जावन आयल्यात तागडा खंय जावन आयला पेट्रोल डिझेल ऑयल खंय जावन आयला पुरा भुमी जावन आयला गळ्यांत कानांत आतां बरें बरें भांगर घालता खंय जावन आयला सगळें भुमी जावन आयला ह्या भुमीक स्वार्थ ना सगळें ती त्या तातूंत वस्ती घातलेल्या भुरग्यांक ती वांटून दिता पूण हें सगळें भुमी आमकां दिता आमी कितें पाटीन दिता भुमीक कितें दिता कितें मेळ्ळें आसा गलीज आसा तें पुरो आमी उडयता वय मू जाल्यार ती आमच्या रागार जाता की आमकां बऱ्यांतलें बरें दिता त्याच प्रकारे हांगा सभेंत आवय म्हणल्यार देवाचे सेवक मोगाच्या भावा भयण्यान तुमकां जाणवाय वांटून दितात तुमकां समजणी वांटून दितात तांकां कितले अपमान आसूं दी निंदा आसूं दी कश्ट आसूं दी दगदणी आसूं दी ही तुवें हांवें जोडूंक येयची ही तुवें हांवें घेवंक येयची आपणावंक येयची कितली जाता तितली तुवें हांवें जोड घेवंक जायची आनी त्या दळा मात्र तुका आनी म्हाका देवा तें एकवट एबेजकारांक बरयलें पत्र वस्वर 4:13 ओळ वाच एफेसियन चॅप्टर 4:13 वाच त्या दळा पळया अशें देवाच्या पुता थंय भावार्थ दवरलेले वरवीं आनी ताची गोंड जाणवाय सोडलेले वरवीं पळया मोगाच्या भावण देवाच्या पुता थंय जेजू थंय हे देवाचें उतर आयकोन जाणवाय जोड घेवन सता उगडापी जावन भावार्थांत घट दवर जाल्ल्या वरवीं वो भावार्थ आपणायल्ल्या वरवीं आमी क्रिस्ता थंय शेवटी एकवटाव पळयान ह्या भावार्था वरवीं ह्याच जाणवाये वरवीं आमी ह्या संवसारांत कितलो वेळ दिवन आपणायता पळया तें सगळें तुज्या आनी म्हज्या बऱ्याक पडटा निमाणें आमी कोणा थंय एकवटाव क्रिस्ता थंय तूं आनी हांव एकवटाव मोगाच्या भाव भयण्यानो पळया न्ही हर एक तुका आनी म्हाका ती उपकाराक पडटा संवसारांत आमी कितें जोडटा पळया तें कांयच उपकाराक पडना आमी जाणाव आज ह्या एका देशा पिढे वरवीं सगळें व्यर्थ म्हण दाखयलां की दाखोवंक ना येदोसो दोळ्यांक दिसानतलो वायरस वय मू स्कुलां बंद बिजनेस बंद बस्सां बंद ट्रेन बंद फ्लायटां बंद पुरा बंद खाली इंडिया मात्र न्हय सगळो संवसार बंद सगळें बंद दोळ्यांक दिसनातलेल्या वायरसांनी हें पुरा बंद केलां जाल्यार मोगाच्या भावा भयण्यानो तुजो आनी म्हजो भावार्थ आनी कितल्या व्हडलें कार्य करचें ना देवाच्या उतरांचेर जेजूच्या उतरांचेर तुका आनी म्हाका भावार्थ आसा जाल्यार जाणवाय आसा जाल्यार आणकी व्हड कामां कितलीं तुजें थंय म्हजें थंय जावची नात देखून तें कन्नडांत म्हणटात न्ही की ಜ್ಞಾನ ಇದ್ದವರಿಗೆ ಬೇರೆ ಸಂಪತ್ತು ಬೇಡ ಕೋಪ ಹಾಗೂ ಅಹಂಕಾರ ಇದ್ದವರಿಗೆ ಬೇರೆ ವೈರಿಯೇ ಬೇಡ ಕರುಣೆ ಹಾಗೂ ದಯೆ ಇದ್ದವರಿಗೆ ಬೇರೆ ಯಾವ रक्षणे अगत्यविल्ल म्हणून देवाची जाणवाय तुज्या लागी आनी म्हज्या लागी आसा जाल्यार आमकां दुसरी खंयचीच ग्रेस्त काय गरज ना सर्व मोल आदीक तिस्त जावन आसा आनी कोणाच्या भितर हंकार या राग आसा पळय ताका खंयच्या दुस्मनांची गरज ताजोच नाश तो करून घेता आनी कोणा थंय दय आसा मोग आसा बोगसणें आसा दुसऱ्या खंयचीच आदाराची ताका गरज पडना मोगाच्या भाव भयणीनो कित्याक म्हळ्यार तुजे थंय दय आसा मोग आसा बोगसणें आसा जाल्यार देवाचो आदार तुका आसा देखून खंयच्याय मनशाची गरज तुका पडना देखून असलो भावार्थ आनी असली जाणवाय तुजी आनी म्हजी जायची आनी कोणाचेर देवाच्या पुताचेर भावार्थ परत वाचती वळू अशें देवाच्या पुता थंय भावार्थ दवरलेले वरवीं देवाच्या पुता थंय म्हणजे जेजू थंय भावार्थ दवरलेल्या वरवीं आनी ताची गोंड जाणवाय सोडलेल्या वरवीं जेजूची गोंड जाणवाय मोगाच्या बाबडीनो 5 मिनटांनी 10 मिनटांनी एका वरान मेळना तुवें तितलो गुंडायसो वेळ दिल्ल्या वरवीं गुंड सोंसणी काय तुजे लागीं आसल्या वरवीं मात्र ती तुका आनी म्हाका जोडून घेवंक जाता एकच घडयेन 5 मिनटाच्या 10 मिनटाच्या शिकवण्यांत ती तुका आनी म्हाका जोडून घेवंक जायना आमी कितलें आयकता पळय कितले वेळ दिता पळय तितली जाणवाय तुका आनी म्हाका मेळटा आनी त्या वरवीं आमी कितें जाता आमी क्रिस्ता थंय शेवटी एकवटाव एकवटून जाणटी जाता एकवटून आमी जाणटी जाता मोगाच्या भाव भयण्यानो देखून क्रिस्ता थंय एकवटल्यार तूं आनी हांव जाणटी जाता खाली प्राय वरवीं न्ही जाणवायन आमी जाणटी भावार्थांत आमी जाणटी थोडे आसात संवसारांत ग्रेस्त मनीस पयशां खातीर उरडोन आसात
दुबळे मनीस खाणा जेवणा खातीर उरडोन आसात, पूण थोडीं देवाची भुरगीं देवाच्या जाणवया खातीर उरडोन आसात. खंय म्हाका उतार आयकोंक मेळटा, खंय इल्ली जाणवाय आपणोंक मेळटा, खंय इल्लो भावार्थ आपणोंक मेळटा म्हणून थोडीं आणखी आसात ह्या संवसारांत जाणवाय सोदून आसतली. मातेवाच्या वांजेलान जेजू सांगला न्ही की मॅथ्यू चॅप्टर 5:6 जेजूनी सांगलां पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 5:6 वाच. देवाची खुशी करूंक भूक येतात आनी तान येतात ते कितले भागी. पळया न्ही की संवसारांत जायत्या तरांची भूक आसा. एक पोटी दुकरा मास खायची, लॉकडावनान मेळोना, बकऱ्या मास खायची, हें खायचें तें खायची, ही असली भूक जायत्या जाणांकी आसा. पूण मोगाच्या बाबडीन जाय की 7 म्हयने जाले, 8 म्हयने जाले, देवाचें उतर म्हाका मेळोना, केन्ना सुरू जायत, केन्ना म्हाका वसोंक जायत, ही भूक कितल्या जाणांक आशिल्ली. सुमार जाणांनी म्हाका फोन करून विचारलेलें आसा, एंड्रू केदळा सुरू जाता, केदळा आमी सांगाता मेळटले, केदळा तें हॉल उक्तें जाता, केदळा फादर जेरी आमकां आपयतलो थंय. कसली भूक? देवाची खुशी करची भूक. देव परगट जायची, देवाक महिमा जायची, देवाक मान जायची, ताजी जाणवाय हेरांक कळीत जायची, ताजें जिवीत परगट जायची. असली भूक तुका आनी म्हाका मोगाच्या भाव भयण्यानो. असली भूक आसा जाल्यार खंडीत तुवें आनी हांवें भावार्थांत वाडोवंक आनी जाणवाय आपणोवंक कांयच तुका आनी म्हाका अडखळ ना. परत वास दिवळ. देवाची खुशी करूंक भूक येतात, देवाची खुशी करूंक भूक येतात आनी तान येतात ती कितले भागी. ती दादोशी जातली मोगाच्या भावभयणीनो. कित्याक म्हळ्यार त्या मापान देव तुमकां जाणवाय दितलो, संतोष दितलो, समाधान दितलो. दादोशी म्हळ्यार जिवीत जोडचें एकच दादोशीपण. तुजें आनी म्हज्या संवसारांत काम मेळ्ळें आनी सैरीक मेळ्ळी, या घर बांदलें, रीण फारीक जालें, हें दादोशी न्हय. जिवीत जोडलें जाल्यार जेजून बसयलें तें तुका आनी म्हाका दादोश. जुवांव संवांजेला वस्वर 10वी वळवाच थंयसर जेजून सांगलां पळय, दादोश म्हणच्याचो अर्थ जेजूतान जिवीत तुवें जोडलाय, जोडीची, हें तुका खचित जायची. जॉन चॅप्टर 10:10 वाच. चोर येता फकत चोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. संवसारांत जायत्या नमन्याचे चोर आसात, तुमी जाणात. थोडे चोर आसात पोटाच्या बुके खातीर. आयल्यार इल्ले भांगार घे, इल्ले पयशे घे, इल्ले रुपये घे, चोर घेवन वतात, इल्ले मोबायल घे, लॅपटॉप घे, घेवन वयतात. हे नॉर्मल चोर, संवसारांतले नॉर्मल सादे चोर म्हणटा आमी. थोडे आमी विंचून काडलेले चोर आसात, तेय पयशे चोरतात, भांगार चोरतात, ते तुजे जागो चोरतात, घर चोरतात, पुरा चोरतात. हे आमी खुद्द विंचून काडलेले चोर. कोण म्हण तुमी जाणात. आता ह्या दोन्ही चोरां पैकी एकलो चोर आसा, त्या चोरा विशयान जेजू उलयते आसा. आतां परत्यान वाच. चोर येता फकत चोरूंक, चोर येता एकलो चोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक. पूण ह्या 2 चोरां पैकी एकलो खतरनाक चोर आसा. कोण तो? सैतान आनी ताजे दूत देंवचार. हे कित्याक येता? सैतान तुका आनी म्हाका कितें चोरूंक येता? ताका पयशे नाका, भांगार नाका, मोबायली नाका, लॅपटॉपी नाका, ताका कितें जाय? तुजें आनी म्हजें जिवीत जाय. तो येता शांती समाधान चोरूंक, तुजी जाणवाय चोरूंक, तुजो भावार्थ चोरूंक, तुवें आपणायिल्लें बरें जिवीत चोरूंक तो येता मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून खोट्यांचो सांगात कित्याक करूंक नजो, पत्क्यांचो सांगात कित्याक करूंक नजो, अधर्म्यांचो सांगात कित्याक करूंक नजो गी म्हणल्यार तांचे थंय वो खोटो वावुरता आनी तुजें समाधान चोरता, तुवें कश्टांनी जोडलो भावार्थ चोरता, तुजी जाणवाय चोरता, तुजें जिवीत चोरता. असल्याक अवकाश दिनाकात. कित्याक म्हळ्यार भांगार चोर नेल्यार, मोबायल लॅपटॉप जाल्यार फाटीं ते आमी हाडयत वय मू, तें मेळना जाल्यार दुसरे पयशे दिवन म्हणी हाडयत. हें तुजें शांती समाधान चोर मेल्यार, तुवें आपणायलो कश्टांनी कितल्या वर्सांनी आपणायलो भावार्थ चोर मेल्यार, आनी तुजी जाणवाय चोर मेल्यार खंयच्यान फाटीं हाडटले. देखून ह्या चोरांत तुवें आनी हांवें जागृत रावच्या खातीर तुका आनी म्हाका आनीक भावार्थाची गरज आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ह्या चोरांत तुका आनी म्हाका कोण राखोवंक शकता? मुखार वाच. हांव आयला तांकां जिवीत मेळोवंक, हांव आयला तांकां जिवीत मेळोवंक म्हणून, भरून वमतोच्या मापान ते मेळोवंक, आनी भरून वमतोच्या मापान मोगाच्या भाव. दादोशी, संतोष, खुशाली, आनी ते मेळटा तुका देवाचें उतर आयकतना, बाळच्या तसली जाणवाय आपणायतना. हर एका जाग्यार हर एका कडेन मेळना. किर्तनाचो बुक वस्वर 1 दुसरी वळ वाच.
थंय आसा पळय संतोष, थंय आसा. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. आमकां एक वार हांगा बसोंक जायना, बारीक कश्ट जातात. दीस आनी रात तांचो कितें करीजे, सोदीजे, उस्तीजे, ध्यान करीजे, नियाळ करीजे म्हणटा. आमकां एक वार बसोंक कश्ट जाता. परत वाच. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. पळया मोगाच्या बाबणीनो तें सांगचे तुमी आयकला जावंक पुरो ಕನ್ನಡಾಂತ. ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಉಚಿತವಾಗಿ ಸಿಗುವುದು ಸಾವು ಹಾಗೂ ನೋವು. ಉಚಿತವಾಗಿ म्हळ्यार पिडा, मरण, कश्ट हे पुरो तुमकां आमकां उचितವಾಗಿ धर्मार्थ मेळटा. ह्या खातीर कांय प्रयत्न करीचे म्हणून ना. पूण देवाची जाणवाय आसा पळया, ही तुका उचितವಾಗಿ मेळना, धर्माक तुका मेळना. ದೇವರ ಧರ್ಮಶಾಸ್ತ್ರವನ್ನು ಓದಿದವರಿಗೆ, ಕೇಳಿದವರಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಜ್ಞಾನವನ್ನು ಕೊಡಲ್ಪಡುವುದು म्हणतात कन्नडान. कोण्या देवाचे उतार वाचला, ऐकला, रात आनी दीस तांतू प्रयत्न करता, ताका मात्र ती जाणवाय मेळटा. हांगा संवसारांत मरण, दूख, पिडा, आतां कोरोना पळया सगळ्यांना घेता वय की न्ही. तशें न्ही, देवाची जाणवाय तशी न्ही, सगळ्यांक मेळना, जिवीत सगळ्यांक ना. रात आनी दीस तांतू कश्ट काडिल्ल्याक, गोळिल्ल्याक, वेळ दिल्ल्याक, सोंसणीकायेन तें आपणायिल्ल्याक मेळटा. मुखार वाच. तो वळत्या उदका देगेर लायलेले एका रुखाबरी, तो वळत्या उदका देगेर लायलेले एका रुखाबरी, जो आपल्या काळार फळ दिता, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदीन सुबावनांत. वळत्या उदका देगेर लायलेलो रूख कसो आसता तूं आनी हांव जाणाव. ताजी पाळां खंय आसतात, उदकाच्या भितर आसतात. त्या उदकांत कितलो नलवो आसा, सार आसा, सगळें आपणा थंय वण घेता आनी कोणाक दिता, रुखाक दिता. त्याच प्रकार रात आनी दीस देवाच्या धर्मशास्त्र वाचतलो, ध्यान करतलो, नियाळतलो मनीस त्या धर्मशास्त्रांत आसली हर एक सतां जिवीत जाणवाय आपणा थंय वण घेता आनी त्या रुखा बरी तो बरो सुडाळ संतोष आसता. पूण ह्या खातीर ब्रदर विक्रमान सांगलेल्या बरी तुका आनी म्हाका कितें जायचे, सोंसणीकाय जायची. देवाच्या धर्मशास्त्रांतली जाणवाय तुजे ते म्हजे त्या रुखा बरी वण घेयची जाल्यार रूख एक दिसा भितर वण घेता गी, सांगा न्ही. रूख कितलीं वर्सां मोगाच्या भावबडीन सोंसणीकायेन तो वाडटा गी वाडिना, वाडटा गी वाडिना. रूख वाडटाना उलयता गी, आवाज करता गी. कितल्या सोंसणीकायेन तो वाडटा पळया, कितलीं वर्सां तो सोंसणीकायेन ते उबो आसा पळया. रुखाची वाडावळ कोणायकी कळना, कित्याक तो दडाबडा करिना, उलयना, तोंडांत उलयना, आवाज करिना, पूण वाडोवनूच वेता, चिगराता, फुलां येतात, फोळ दिता, जायत्यांच्या उपकाराक तो पडटा. धर्मशास्त्राची जाणवाय आपणायलो मनीस तशेंच तो बडा करिना. जाणवाय आपणावनूच आसता, वाडटा मागीर जाणवायान तो फळ दिता. त्या खातीर तुका आनी म्हाका कितें आसूंक जाय, सोंसणीकाय आसूंक जाय. रात आनी दीस देवाचे उतार ध्यान करूंक, वाचूंक आमकां कितलो जाता मोगाच्या भावणे तितलो वेळ तुवें आनी हांवें दिवंक जाय. कित्याक दिल्ल्या वेळा प्रकार खंडीत तूं आनी हांव जाणवाय जोडटले, हांव त्या रुखा बरी तूं आनी हांव धादोशी आसतले. हांव कांयच तुका आनी म्हाका उणेंपण आसचें ना, कांयच उणेंपण तुका आनी म्हाका जायना. फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र वचवर 4:34 तस जाल्यार मनशांक संतोष मोगाच्या भावणे. जेजून सांगलां पळया, संतोष देवाच्या जाणवायांत बरयल्या मनशांक संतोष. सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा, सोम्या थंय सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता, परत्यान हांव तुमकां सांगता, संतोष पावा, संतोष पावा. कोणाक संतोष मोगाच्या बाबडीनो, कोण देवाचे उतार आयकोन वाचून ती जाणवाय कळीत जाला, देवा विशयांतली सतां कळीत जाल्यात तसलो मनीस धैर्यान जियेता, ताका कांयच भिरांत ना, तो संतोषान जियेता. तस जाल्यार मनशाक मात्र संतोष. ह्या वेळार तुमी आतां जाणात ह्या पिढे वरवीं कितलीं जाणां दुखांत, खंतींत, निरासपणांत आसात, कितल्या जाणांनी जीव काण घेतलो वय. मग कित्याक बिजनेस चलना, काम चलना, पयशे चलना, संतोष ना. ही पिढा आयिल्ल्या सुरवेर थंय हांगा कितें वांटून घेवचें, दिवचें, पुरा करचें आसलें वय. मग आतां आसा गी,
आतां कोणी किट्ट बिट्ट दितात गी कित्याक दिनात आतां कोण वांटून दितले पळय तांकांय ना हें लॉकडावन आतां 2-3 वर्सां चल्लें जाल्यार कोणा लागीं आसा मनशा लागीं आसा गी मनशान एका मनशाक कितले दीस संतोश करियेत कितले वांटून दिवेत कितले दान करियेत जायना करूंक तुका आनी म्हाका सदांकाल संतोशान दवरिची जाल्यार कोणाक जाता देवाक मात्र एकल्याक 24 वरां तुका संतोष तुजी जीणभर तुका संतोशान तो दवरूंक शकता देव एकलो मात्र खंयच्या मनशा वरवीं कितले वांटून दिवेत मनशान कितले ताज्या लागीं आसा वांटून दिवंक मनशाक उणें पडटा पूण देवाक उणें पडना मोगाच्या भाव भयणीन देखो तुका आनी म्हाका दाळारी संतोशांत आमी आसा जी दूख पावो नजो भाग्यवंत पावलो पळया कसो संतोशांत आसा धर्मदूताची कृत्य 20 आनी 8 धर्मदूताची कृत्य 20 आनी 8 ओळ 30 वाच Act chapter 28 verse 30 वाच पावल थंय आपल्या भाड्याच्या बिडारान पुरती 2 वर्सां रावलो आनी आपणाक भेट करूंक आयिल्ल्या सक्तांक तो स्वागत दिवन आसलो पाऊल खंय आसा भाड्याच्या हे भोव गरजेचें पळया ताची परिस्थिती पळया स्वंत घर ना आपलें म्हणलेलें घर ना आयच्या मिसाच्या बलिदानाच्या सुरवेर पाद्र्याबान सांगलें आमकां आमचें म्हणलेलें अकावंट आसा जागो आसा घर आसा पयशे आसात म्हणून वय मू पूण पाऊल खंय आसा भाड्याच्या घरांत आसा मोगाच्या भाव भयण्यान आमी भाड्याच्या घरांत आसल्या जाल्यार कोणी भाड्याच्या घरांत आसल्या वेळार कोणी आमच्या लागीं आयल्यार सोड सायबा तुका म्हणी घर आसा हांव हांगा भाड्याच्या घरांत आसा म्हजी खंत म्हाका म्हणून आमी ताका पयस करते आसले आमकां हें सगळें खुद्द घर आसा जागो आसा सगळें आसोन आमकां खंत चड भें चड कित्याक म्हणल्यार आमकां भावार्था परस भेंच चड आसा भावार्थ आमचो उणें जाला भिरांत आमकां चड आसा पूण पावल भाड्याच्या घरांत आसोन मोगाच्या भाव भयणीनो तो संतोशांत आसा वास आतां भाड्याच्या घरांत आसलो पावल थंय आपल्या भाड्याच्या बिडारान पुरती 2 वर्सां रावलो पळय तो आसा भाड्याच्या बिडारांत 2 वर्सां रावलो आनी आपणाक भेट करूंक आयिल्ल्या सक्तांक आनी त्या वेळारी कोणी भेट करूंक ताका आयल्यात जाल्यार त्या सक्तांक तो स्वागत दिवन आसलो पळय आनी कोणा लागीं तो दूख आपले कश्ट आपली दुबळी काय तो मुखार दवरुना हांव भाड्याच्या घरांत आसा म्हूण तो सांगूंक वचना बगार पळय न्ही सगळ्यांक तो धैर्य दिता सगळ्यांक स्वागत करता संतोशान तो घेता पुरत्या धैर्यान आनी पळय न्ही भाड्याच्या घरांत आसा म्हूण भेना भिरांत ना खावचणी ना ताका लज ना हांगा एक भयण पयली मागण्याक येताली 8 म्हयन्या पयलें अरे एक दीस केदाळा पळयल्यार म्हज्या लागीं सांगताली बाबा हांव भाड्याच्या घरांत आसा म्हज्या खातीर माग म्हणून हांवें तिका सांगलें एक फावटी अळे हांवें मागल्यार म्हाका आनी एक घर जातलें 2 घरां जातलीं बाये म्हणून कोणें मागाची तुवें मागाचे बाबा तुवें मागाचे भयणी म्हज्या लागीं एक घर आसा म्हाका आनी एक मेळटलें मागीर कित्याक म्हळ्यार आमी खंत मुखार दवरिता गरज मुखार दवरिता पिडा मुखार दवरिता पावलून तशें करूंक ना पिडेक मुखार दवरूं ना खंतीक मुखार दवरूं ना घराक मुखार दवरना कोणा मुखार दवरलां तेणें जेजूक मुखार दवरलां पळया कशें कित्याक म्हळ्यार तुज्या रिणाचें की जेजू व्हड पिडेचें की जेजू व्हड तुज्या गरजेचें की देव व्हड म्हूण तुका केन्ना कळीत जाता पळया त्या वेळा मात्र तूं आनी हांव देवाक मुखार दवरता असो जाल्यार परिस्थितींत तो धैर्यान कितें करता पुरत्या धैर्यान आनी कोणाकी भिये नासतना कोणाकी भिये नासतना देवाचे राज्य ताणें परगट केलें आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशयान शिकोवन दिली हें गरजेचें मोगाच्या बाबडे तुजे कश्ट पिडा दगदणी कितले आसूं दी देवाचें राज मुखार दवर जेजूक मुखार दवर आनी हें जिवीत हांवें आपणायलें हेरांक मेळाचें म्हणची आशा ती तान ताजे थंय आसली आज समेस्ता थंय ती आसूंक जाय देखून आयच्या वाचपांत आमी आयकलां न्ही की जसो हांवें क्रिस्ताचो पाटलाव केला तशें धैर्यान तुमी म्हजो पाटलाव करा म्हण ताणें सांगलां वय मू सांगलां की सांगूंक ना देखून मोगाच्या बाबडीन आज देवाचे उतार चड आनी चड आमी आयकून आनी की सता जाणा जावन जाणवायत वाडोवन भावार्थांत घट जावन ह्या जेजूक परगट करया आनी की धैर्यान म्हणलेल्या बरी हे देवाचेर आज परगट करूंक तेच देवाची कृपा तुका आनी आमकां सगळ्यांक दिवूं दी म्हूण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.